इफ्फी इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल ऑफ इंडिया इन गोवा। खास करून गोंय राज्याची राजधानी पणजी हांगासर हो सुवाळो व्हडा दबाज्यान आनीक तरेकवार रंगीत दिव्यांच्या तशेंच संगीत रजनीच्या तालार हर्ष उल्हासाच्या जोमान सुरू आसा। लागसरले तशेंच पुराय जगभरांतलो लोक ह्या इफ्फीक मोठ्या संख्येन हजेरी लायतना आमी पळयता। माचयेवेल्यो कार्यावळी सक्सेसफूल यशस्वी करपा खातीर ह्या कलाकारांक बॅकस्टेज बरीच मेहनत घेवची पडटा। सगळ्या कलाकारांक आपलो मोलादीक वेळ सारून एकठांय येवन वावुरचें पडटा। ल्हान व्हड भुरगे हातूंत भितर वांटेकरी जाता। आपल्या आवडी निवडीनुसार अन्य कलाकारांच्या मार्गदर्शनान आपल्याक साजेशी भुमिका करपाचो यत्न करतना आमकां दिश्टी पडटा। सगळ्या वाठारांतले जगभरांतले मेळून लाखो लोक ह्या इफ्फी सुवाळ्याचो आनंद लुटपाक येतात। हजारांनी वाहनांची ह्या वेळार हांगासर यो वच सुरू आसता। अशा ह्या लखलखीत वातावरणाचें चित्रीकरण करपाक अनेक कॅमेरे एकदम सज्ज रावतात। पूण अशा वेळार आमच्या नजरेक कांय वेगळेंच चित्र लक्ष काडून घेता। ओ माय गॉड, अशीं उतरां आमी काडटा ते तुमीच पळयात। इफ्फी इंटरनॅशनल सुवाळो पणजे हांगासरल्या आयोजना विशीं नियाळ घेवपाक भेट दिली त्या वेळार बरीचशी सुरक्षा दरम्यान त्रुटी आमच्या नजरेक आयल्यो। हेर दिसांनी ह्या रस्त्यांचेर गाडी उबी करपाक हांगासरले ट्रॅफिक पुलीस आडयतात आनी फायन आकारतात। पूण इतल्या गर्देच्या वेळार दोन्ही रस्त्यांचेर लांबलचक वाहनांची पार्किंग अलाव केल्ली आसा। वाय कित्याक हो प्रश्न कारण अशा वेळार लोकांची तशेंच रहदाराची कोंडी जाता। ट्रॅफिक सेलान आपल्या अनुभवाचो थोडो तरी वापर करप खूब गरजेचें आसा। आयोजकां मार्फत सेक्युरिटी व्हॉलंटियर्स म्हणा किंवा सरकारान होमगार्ड्स तैनात केल्ले दिसनात। गर्दे भितर क्रायम रिलेटेड लोक हाचो फायदो उठोवंक शकता। हें पळयात, इफ्फी परिसरांतले कठडे जीर्ण जाल्ल्याचें आमकां दिसलें। बरेचशे लोक अशा कठड्यांचेर बसतात तशेंच टेकून उबे रावतात तेन्ना हे कठडे मोडपाची शक्यता नाकारूंक येना। कांय जाग्यांचेर तर कठड्यांचो भाग आदींच कोसळ्ळेलो आसा। तो लोकांक आनी खास करून ल्हान भुरग्यांक अतिशय धोक्याचो आसा। अशा माणकुल्या भुरग्यांचो आस्पाव आनी हे अशे बेजबाबदार कठडे उगडे सांडपाचें नियोजन कशें हो एक गंभीर प्रश्न आसा। लायटीच्या दिव्यांच्यो वायरी जमनीचेर सोडलेल्यो दिसतात। लोक फोटो काडपाक उबे रावतात, ह्या वायरींचेर पांय दवरतात, तशेंच ह्यो वायरी पांयांक आडखळटा हाचेर विचार जावपाक जाय। गोंय सरकार इफ्फी हो सुवाळो गेली 20-21 वर्सां सावन ह्या राजधानी पणजे शारांत आयोजन करता। दर वर्सा घडपी हो इव्हेंट बरोच खर्चीक आसता। गोंय राज्य तशेंच केंद्र सरकाराच्या जोड पालवान पब्लीक फंड्स युटिलायज केले वता। पूण ह्या बेशुमार खर्चीक कार्यावळीचो पणजे शाराक पणजेच्या वास्तूक व्हडलोसो फायदो जाता अशें दिसना। रस्त्या देगेक वयल्या वयर रंग सारयल्लो वता। मुखार नितळ तर फाटल्यान घाण तशीच दवरतात। हे पळयात,
अवघ्या कांय मिटराच्या अंतराचेर ह्या कठड्यांची अवतिकाये कडेन वाटचाल आसा, पूण गोवा एंटरटेनमेंट ऑथॉरिटी ह्या पायाभूत सुविधा कडेन दुर्लक्ष केल्लें जाणवता. हें बरोबर न्ही. लोकांची सुरक्षा, भोंवतडेर आयिल्ल्या ट्युरिस्टांची सुरक्षा आनी पणजे शाराची मान मर्यादेच्या बाबतींत कोणेच तडजोड करप म्हळ्यार नव्या अपघाताक आमंत्रण दिवप. निदान इतकी मोडकळीची परिस्थितीची तरी डागडुजी वेळार करपाक जाय. नाजाल्यार एखादो वायट प्रसंग उद्भवल्यार हाका कोण जबाबदार थारतलो. तशेंच लोकांचो आनी कलाकारांचो उत्साह टिकोवन दवरपाक सरकारान सकारात्मक पावलां वेळार उखलूंक जाय आनी कसलेय वायट गालबोट लागच्या पयलीं अशा नाजूक जाग्यांची वेवस्थीत पाहणी करून सुरक्षीत आनी सुटसुटीत उपाय येवजूंक जाय. देव बरें करूं.